पूण आमकां मेळटा ते हिंगा दोडयारे बांगडे तसले मेळटा मोठ नुस्तें आनी आमकां चान्स ना कित्याक आमी झूज झुजोन तोकोल नाय विटले कित्याक आमी इतुले आमगेले फिशरी डिपार्टमेंटाक कंप्लेन केली. आज तुमी चोयले येव आमकां हे टायमा तुमगे हिंदूंगे फेस्तेत चोय गणेश दसरा हे टायमा आमकां रांपणकारां इतुली मांडूक पडटाली. आज ती आम मांडूक तुका मारूंक चान्स ना कित्याक गोंय भोंवत चोय बोटी वयताय गोंय भोंवत बोटी मारली जाल्यार आम फोटो कितें मागीर भायर गेले जाल्यार ह्यो तांबड्यो मालपोयच्यो बोट्यो व्हड व्हड एलईडी गान व्हड व्हड गुल टॉरिंग कोण आमगे नेरुलचे भुरगे बाब दोन दोन मात फोटो माताय. पूण हेन्सा हांव मातशें बिजी आसलेलो हे इतुलें कोण आतां आमकां कांय फायदो ना. पूण आमी गिव अप करपा नाय. आतां आमगेली एक व्हड मिटींग आसतली from north to south traditional fisherman आली आनी जरी तर वे आमगे फिशरी डिपार्टमेंट तर आयकना जाल्यार आमी सेंट्रल फिशरी मिनिस्टरा बरी वचोन सगळें दाखयतलें कित्याक मरे आमगे गोंय धाकटें आहा आनी ह्यो इतुले व्हडले व्हडले टॉलर नाय रेड कलर तुका दाखयता आसलो हांव पूण आतां नाय ते गेले हे चोय थिंग भायर आहाय ते फिशींग ट्रॉलर ते कित कोताय ग्रुपान येताय 30-40 येताय आनी आमगे ह्यो धाकट्यो 9.95 गेले जाल्यार पोंवताय. सो गेले ते पाटी हांवें 2 दुकून 2 वयर हाडल्यो सीएमा आदरान. म्हाका सीएमान परमिशन दिल्लें पेले बाब तुगे स्पीड बोटीन दोरी हाड डिपार्टमेंटाक दी फिशरी आनी तेदो फिशरी मिनिस्टर आमचे बरे मिनिस्टर मिटींग आसलेलो हांव डायरेक्टर फिशरी मिनिस्टर आनी सीएम. आतां सीएमा तोंडाचोन तेम तेंका 2 फायन दवरल्यो थिंग सो त्यो येयना आसलेल्यो. आतां सीएमाक हांवें एपॉयंटमेंट घेयलो आहा. आमी एक 6-7 जाण फिशरमॅन वयतले हांवें कोळे प्रॉब्लेम सांगतले कित्याक खरें मरे तो आमगे प्रॉब्लेम सांगल्या इन्स्ट्रक्शन दिता. हेज्यानी मुखार कितें उलोवपाचें पात्रांव गोंय is beautiful धाकटें गोंय आनी भायल्यो बोटीन आमगे नुस्त्या माताय आनी आमगे गोंयकार नुस्त्या काली बांगडे एल्यो सुंगटां पेड्यो लेपो आहाय काय म्हणटाय. आतां आतां 11 वरां जालीं चोय 11-12 जालीं. ट्रॉलरवाले गव्हर्मेंटाक भिना अशें दिसता तुजे इतले कंप्लेनी करून सुद्दां कोण तरी तांकां सपोर्ट करता अशें दिसता तुका? चोय आतां मरे चड जाण म्हणटाय डिपार्टमेंटा कितें हप्तो वयता वो हांवें कांय तें म्हज्या दोळ्यान चोयलें ना आनी आमगे फिशरमॅन भाव नाय ते उलोवपा भिताय प्रूफ जाय म्हणटाय. प्रूफ एक तेंपा देव प्रूफ दितलो.